कितें जाता जाणा मरे हें भाजी मार्केट जें आसा हें तुमकां दिश्टी पडटा हें आतां पळय तातूंत भितर सगळे तरेचे गार्बेज आसा आनी तातूंत भितर आतां म्हाका हें सांगपा लागले हांगा आयिल्ले कडेन की म्युन्सिपालिटी हाडून हांगा घालता म्हणून सो एक वयच्यान तुमी डेंगी जालें म्हणून सांगता एक वयच्यान तरेतरेची दुयेंसांची नांव घेता आनी हें सपोज टू बी द SGPDA द मेन मार्केट ऑफ मडगांव आनी फातोर्डा ताची परिस्थिती तुमी आतां पळोवपाक शकता आतां तुमी जर पळय अशें लास्ट येलो दिसता पळय तातूंत हांगा भुरगीं रातची सांजची गाडी शिकपा येता स्कुटर शिकपा येता आनी तातूंत भितर इतलें उदक भरिल्लें आसता आनी तिळसांजचे जर हांगा जर कोण इलेक्टेड MLA खास करून हांव मडगांवचो आमदार आनी फातोर्डेचो आमदार हांगा येवन मातशें तिळसांजचे उबी रावा हाफ पॅन्ट घालून शॉर्ट पॅन्ट घालून कसली जयर तापता ती पळया मागीर डेंगी जाली हें म्हणपाची गरज ना दुसरी गोश्ट तो चीफ ऑफिसर मडगांवचो युजलस हांव सांगता तुमकां की ताणें हें खरें मनशालें पळोवपा जाय आशिल्लें तो थंय बसता आनी कदेल तापयता आनी वता हाजेर कितें सोल्युशन आसा सरकाराचें म्हजें एक मागणें सुमोटो कितें डिसिजन जावपा जाय हाजेर हेल्थाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी लोकांच्या दृश्टिकोनांतल्यान की हाजेर कितें तरी एक उपाय इमिजिएटली तात्काळ विदीन 24 hours हें लिफ्ट करपाक जाय आनी हांवें फातोर्डान केल्लें आज थंय गार्डन जालां समज हें लिफ्ट करना न्ही जाल्यार मागीर म्हजेर FIR फायल केल्या जाता हांव बंदोबस्त करता आनी म्युन्सिपालिटी दारां हाडून उडयता हें 24 वरां टायम दिता फक्त शेनवार आयतार सोडून मातशें हाजेर कितें तरी उपाय करा. Like, subscribe and get notified.